इंटरनॅशनल एअरपोर्टा खातीर कितली झाडां 50,000 झाडां कट केली फक्त. हांव रिपीट करता, आमकां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टा खातीर 50,000 झाडां आमी कट केल्या, पण ताच्या बदल्यात आमी 5 लाख झाडां लायता. हांव इतकेच खातीर सांगता की बरेचशे जाण स्वताक एनवायरमेंटलिस्ट जे म्हणटात, स्वताक जे NGO म्हणटात आनी स्वताक खूब मोठे एनवायरमेंटलिस्ट म्हणून भासयतात, सगळ्या प्रोजेक्टाच्या विरोधात कोर्टात वयतात. मोपाच्या विरोधात कोर्टात गेले ते एकूय झाड लावपाक मोपानूय येवना आनी गोंयानूय लावना. 50,000 झाडांच्या बदल्यात आमी 5 लाख झाडां आनी तितुली 1 लाख झाडां ही त्याच मोपाचेर लायता. म्हणजे 50,000 जरी कट केली आनी फक्त लायना, ती लायल्या उपरांत ताची काळजी घेवपाची. लोकांचे बरोबर आसा, आमी आज झाड लायले परत ते ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर म्हणल्यार मरतले, आमी लावंक सांगलो कित्याक? ताच्या खातीर ताका उदक दिवपाचें. विथ 15 MLD चो प्रोजेक्ट तुमच्या ह्या सेम ह्याच न्हंयचेर, न्हंयचें नांव कितें म्हणटात? कळशी रिवर. जी कळशी रिवर ड्राय जातली तितून तिराळीचें उदक हाडून कळशी रिवरांत सोडलें आनी 15 MLD चो प्रोजेक्ट आमच्या जिल्हा पंचायत सदस्यान वेवस्थीत रित्या एक्सप्लेन केलो की कितें गरज आसली, कारण ती स्थानीक आसल्या कारणान तिका खबर आसा. आनी ऑल टुगेदर ह्या सगळ्या प्रोजेक्टाक आमची टोटल लँड कितली कवर करता आमी? 60 हेक्टर जमीन जे आमचे स्थानीक फार्मर आसात, जे हांगासले आमचे मोपांतले रहिवासी आसात, जे शेतकार आसात, तांकां वेगवेगळी झाडां 60 हेक्टर जमनीन रावपा खातीर आमी तांकां हो इरिगेशन प्रोजेक्ट 5 कोटीचो बांदता. जेणे करून तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या उपरांत आमी उदक लिफ्ट करतले, त्या वाठाराचेर व्हरतले, थोड्याक भायर ग्रेविटी दितले, थोड्याक भायर आमी पंपींग करून ते तांच्या शेता पर्यंत पावतले. एम्प्लॉयमेंट बद्दल जातात. आता ह्यो नोकरी गव्हर्नमेंट थोडे बहुत मेळट्यो, पण 2,500 नोकऱ्यो एअरपोर्टार आमकां मेळपाच्यो. त्याच्या खातीर तयारी दवरा. ते ट्रेनिंग सेंटर आसा म्हण एक कोर्स करा. थंय नोकरी मेळपाक जाय, ते मेळनारा दुसऱ्यांक करून द्या. हांव मात आनी त्यो नोकऱ्यो आमकांच मेळटल्यो, आमच्याच मतदारसंघाच्या लोकांक मेळटल्यो, कारण आमी दिलो, आमी त्याग केलो, आमी सॅक्रिफायस केलो.